आता मी लाईव्ह उद्यम बेलगांव नमस्कार, हांव ॲडवोकेट शैलेश गांवस आनी जेन्ना खापरेश्वराचो जेन्ना इशू जाल्लो तेन्ना हांवें एक सांगलेलें की बेळगांव जो हायवे आसा ताका हायवे दाखयलो. हो नवो हायवे आसा उद्यम बागचो. ह्या हायवेर हांगा हें हनुमान टेंपल आसा. आतां रोडाचो हांव हें दाखयता, रोडाचो हें दाखयता. पळय, रोड हांगा पासून आसा, रोड हांगा पासून आसा. मंदिर जें आसा ताचो रस्त्यार आसा. आनी ह्या लोकांनी, हांव परत एकदां उलयतलो, हांगसरल्या लोकांनी देवूळ हालोवपाक दिलें ना. हें एक मोठेपण आनी हेका खरें हिंदुत्व म्हणटा. आमी जर बारीक लक्ष मारीत जाल्यार पळय, एक सिंगल लेन दाखयता. फूल रोडार आसा. आनी आमचो खापरेश्वर देवाचें देवूळ मोडून उडयलें हायवे खातीर. हांव परत एकदां म्हणटलो, हायवे नॉर्मान जें कितें मदीं येता पळय तें मोडपाकूच जाय. हेका कायदो आसा, पण स्टेट गव्हर्मेंट आपले देवळां, आपले मॉन्युमेंट्स आनी आपले हिस्टॉरिकल प्लेसीस वाचोवपाक शकता. हेजें प्रोविजन बी आसा. तशें घडलें ना. आयज हांव एकदम बेळगांव येयला दाखोवपाक अशें आसता म्हणून ह्या लोकांकूय मातशें पळया म्हणून. रोड पळय केदो व्हडलो आसा तो. जोडून मागता आमच्या सगळे हिंदू लोकांकडे, आमची देवळां जर आमी भायर सरोन वाचयली ना जाल्यार केन्नाच वाचची ना. देवळां आसतली, चर्ची आसतल्यो, मस्जिदी, ज्यो धार्मीक प्लेसीस आसा त्यो वाचोवपाक जाय. जर कर्नाटकाचे लोक आपली देवळां, आपल्यो चर्ची वाचोवंक शकता तर आमचे गोंयकार कित्याक ना? हो म्हाजो आयज परत एक प्रश्न आसा. आमी सरकशी करपाकूच उरले, आमी फक्त एका तेका तासपाक उरले. आमी मेन जो मुद्दो आसा तो केन्नाच घेयना. आयज मेन मुद्दो घेवच्या खातीर तुमकां दाखोवचें पडलें हांगा येवन लायव्ह की हें खऱ्यांनी अशें आसा म्हणून. आमच्या गोंयच्या लोकांक खबर बी ना. हेजो मातसो देख घेवचो आनी हेज्या उपरांत खंयची देवळां कोणी हात घालचो न्हू. आनी जाता तितके बेगीन सरकारान खापरेश्वराचें देवूळ जंय म्हटलेलें की घुमटी बांदून दिता, ती घुमटी बांदून दिवची म्हणून. देव बरें करूं.